भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना जफाने चॅप्टर 3 वर्स 20 जफाने चॅप्टर 3 वर्स 20 त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो हांव तुमचे निर्भागपण पयस करतलो तेन्ना पृथ्वीचे सगळे परजा मदें तुमकां मान आनी किर्ती लाभाशे करतलो. तुमीच हे सगळे देखतेल्यात उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर. सकाळी चोरदेवाची उतार आमकां म्हणटा की त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो. आयच्या दिसा शाबताच्या दिसा आयतारसोन भाग्यवानपणी सांबाळच्या वेळार आज आमकां तो सुद्दांनी वाट दाखयता त्या धन्याक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवास या परत मग त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो तुमचे निर्भागपण पयस करतलो तुमचे निर्भागपण पयस करतलो तुमचे निर्भागपण पयस करतलो. सकाळी आमचे निर्भागपण पयस करतलो जेजू आमच्या सांगात आसा. ह्या सकाळी तुम्ही हजारो भाव भयणी ह्या सकाळीच्या मागण्याक तुम्ही भाग घेवन आसा वेगी उठोन आनी तुमचो अत्रेगस आज तो जेजू पळोवन आसा आनी तुमकां आशिर्वादीत करतलो. सगळे उण्या पणस्कत आमचे तोंड पयस कर आयच्या दिसा देवाक आमी अर्घ दिवया. आयचो दीस आशिर्वाद जावं दी बेसांवाचो जावं दी सोम्या सांगाता रावचो सोम्या एक जावन जियोचो दीस आज आमचो जावं दी म्हणून ह्या गायनाद्वारे त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवास आनी म्हणया वेळार. सोम्या बाबात मोजो के दीस दंडळना तुझे ते सोम्या बाबात तू म्हजो के दीस दंडळना जावं मी उसाऱ्या वेळार हांव बाबात दंडळना जावं सोम्या परत ते म्हणया तुझे ते सोम्या बाबात तू म्हजो के दीस दंडळना जावं तुझे ते बाबात तू जियोंक आज म्हाका कुरपाला पयचेचो तू दैवीक शक्तीन म्हाका भर तुज्या कुरप्यान भर आनी पटी म्हणया आमी तुझे ते सोम्या बाबात मोजो के दीस दंडळना जावं पेल्या थंय मोजो मोगावजो के दीस पालवाना जावं सोम्या
spalvana केदीस पालवाना जावं सुमया Kedis spalvana अंतराळाच्या सुटण्या तुका आम्ही वाकणता तुका आम्ही निर्वासा सुमया हो देश तुम्ही आमका फावो केला इच्छेचो तुझ्या मोगा लागी जाऊन जीव आमका कुरपाला पाहिजे तुझ्या सत्यान आमका भरचेचो तुझ्या देण्याने आमका भर सुमया तुझ्या मोगाच्या रक्तान आमका तळकार सुमया तांचे भरी तुम्ही जाया सर्गी बाबा महिमा दिया तुझे दय सौम्या बाबा मुजो दंडाळना जाव मुजो केदीस दंडळना तुझ्या दय सुमया तुझे दय सौम्या बाबा मुजो केदीस दंडळना तुझ्या दय सुमया तुझे दय सौम्या बाबा मुजो केदीस दंडळना आज सुमया ते आमचो बाबात केदीस दंडळना जावं आमी सुमया ते एक जावं रावूं तो जेजू आयचे सम कृपा बॉड सकतला मध्ये दोन टेस्टमनी आयकोन त्या सुमयाकच आमी अर्घा दिवया वेळा हांव सारिता पुत्तूरतावन म्हज्या 3 वर्सां प्रायाच्या पुताचे रियानाचे सक्स दिवंक आशेतां म्हज्या पुताक जुलय अखेरेक ताप आयलो आनी आमी ताका पुत्तूर हॉस्पिटलाक व्हरून गेले हांव थंयसर आमकां डॉक्टरान सांगलें ताज्या हृदयान कफ मुस्त आसा आनी सॅच्युरेशन ड्रॉप जावन आसा देखून तुमी ताका मंगलोर हॉस्पिटलाक व्हरा म्हूण आमी ताका मँगलोर हॉस्पिटलाक व्हरून गेले हांव आनी थंयसर आमकां डॉक्टरान सांगलें भुरग्याचें कंडिशन मस्त क्रिटिकल आसा ताका निमोनिया अटॅक जाला ताका हाय फ्लो ऑक्सिजनची गरज आसा म्हणून आनी आमकां 48 hours टायम दिलो आनी भुरग्याचो कोवीड टेस्ट करूंक सांगलें भुरग्याचो कोवीड रिपोर्टूय पॉझिटीव आयलो आनी ताजें कंडिशन मस्त क्रिटिकल जालें डॉक्टरान सांगलें ताका वेंटिलेटरान दवरचें म्हूण ताका पिड्साचें प्रॉब्लमूय आसलें त्या वखदां सांगाता हाय डोसेजीचें मेडिसीन स्टार्ट केलें डॉक्टरान आमकां कांयच होप ना म्हूण सांगलें तवळ म्हज्या बायेन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें मागण्याचें लिंक धाडलें आनी आमी सर कुटुंबादारां तें मागणें सदांच सकाळीं दनपारां आनी राती पळोवन मागोवन आसलें हांव आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन करून म्हज्या पुताच्या कंडिशनाच्या विशयांत कळयलें आनी म्हाका ब्रदर प्रकाशान कीर्तन 6:8 देवाचें उतार दिलें आनी हें आमी सर कुटुंबादारां रिपीट करून आसलें हांव अशें म्हजो पूत 8 दीस वेंटिलेटरांत क्रिटिकल कंडिशनांत आसलो ह्या मागण्या वरवीं म्हजो पूत बरो जावन आयलो आनी ताजें पिड्साचें वखद 5 आसले कडेन 3 पुरो म्हूण आमकां सांगलें उपरांत ताका कोवीड वार्डा शिफ्ट केलें 20 दिसां उपरांत कोवीड टेस्ट करूंक सांगलें आनी ताजो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो आनी ताका दुसऱ्या दिसा डिस्चार्ज करूंक सांगलें येदो व्हड उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी हांव म्हजी दुसरी टेस्टमनी दिवंक आशेतां एका मनशान आमचे लागीं 5 लाख रुपये खान गेले आनी आमकां ते पाटी दिवंक मस्त समस्या केल्यो हांव सदांच देवा लागीं मागतालीं ते पयशे पाटी मेळोवंक ह्या टायमार पयशांची मस्त गरज आमकां आसली आनी आज्या रितीन त्या मनशान आमकां पयशे पाटी पावीत केले ह्या मागण्या वरवीं आमकां जायते उपकार आनी जायते बरेपण आमच्या कुटुंबाक आनी म्हाका मेळ्ळ्यात इतले सर उपकार फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां तशेंच आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशानी ताज्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां तशेंच धन्य देवाचे विस्तार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर सदांच आसूं दी म्हूण मागतां अर्गां तुका सोमिया जेजू होगलाप तुका सोमिया जेजू महिमा तुका सोमिया जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हांव सिरवांदावन उलयतां सिसिलिया लोबो हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां पयले हांव धनिया देवाक अर्गां हांव दितां म्हज्या घोवाक सुमार तेंपा जावन ताका हुशार नासलें उठोंक बसोंक जायनासलें न्हिदोंक जायनासलें उठोन रावन पेपर वाचिचें आसलें तशेंच तो स्कॅनिंग करतना खंयचेय तांतू येवना मागीर एक दीस ब्रदर प्रकाशाचे लिंक जुनाच्या 15 तारीखेक म्हाका आयलें त्या दिसाच्यान हांवें स्टार्ट केलें मागणें करूंक तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडली ताणें म्हाका जाणवाय 16:12 वाचूंक दिलें कसलोच आलो पालो लेप ताका बरो करूंक शकचो ना
बगर सगळं शब्दावरी तू शब्दान सर्वेस बरं ताका बरें केले हे हांवें कंटिन्यू वाचले. तशेंच म्हजो घोव परतून डॉक्टरा लागीं गेलो थंय ताणें डॉक्टरान म्हळें आडा भितर सीर गेला म्हणून. तशेंच गुळयो खाणेल्या तक्षण ताजे पावर सांबाळटले, गुळयोचो पावर गेल्ल्या तक्षण ताका दूख सुरू जातली. तशें आसतना हांवें ब्रदरान दिल्लें हांवें मागलें. तशेंच देवान ताका कंप्लीट आपणून गूण केले. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्या त्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गांव दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या कुटुंबाक आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं दी म्हणटा आनी दाराळ बेसांव तांचेर वचूं दी म्हण मागता. अर्गांव तुका सोमिया जेजू, सुती तुका सोमिया जेजू, जय जय तुका सोमिया जेजू, वगलार तुका सोमिया जेजू. या सकाळीच्या वेळार 5 बसोवणी वडा ताळान आमी उसार या आनी बसोवण्यार पातयोव्या. कित्याक देवाचे तर म्हणटा साम 91 वर्स 11 तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. सगळ्या वाटांनी आज आमकां राखच्याक आपल्या दुतांक त्याच देवान आज्ञा दिला राखोंक आमकां. तशेंच आमचे निर्भागपण पयस करतलो देव आमच्या सांगाता हजार आसा. त्या खातीर सांगाता 5 बसोवणी म्हणटा आसतना अनुभव करया. म्हणया ह्या वेळार Psalm chapter 57 verse 1. म्हजी काकूट कर देवा, म्हजी काकूट कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्नां संपसर तुज्या पाकड्याचे सावळेंत हांव आसरो घेता. Romans chapter 10 verse 13. पवित्र पुस्तकांत सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारण जोडतलो. Psalm chapter 91 verse 11. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. Psalm chapter 121 verse 8. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. Psalm chapter 136 verse 23. आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उगडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. परत ते टेस्टमनी आयकुया आनी त्या सोमयाक आमी अर्घा दिवया. हांव मँगलोर तावन म्हाका देवान केल्ल्या व्हरत्या जॉबा खातीर हांव म्हज्या दुनिया देवाक अर्घा दितां. म्हज्या पप्पाक सप्टेंबर 11 तारखेर विकार दिवट साबरलो आनी ताका MICUंत 22 hours दवरिचें म्हणून सांगलें. आनी दोतोरान म्हणलें आमकां धैर्य दिवंक जायना, ताजें रगत क्लोटींग जावन आसा. ते वेळा हांवें डिवायन मर्सी मागण्या पंगडाक दिलसिलें. ताणें म्हाका जेरमाया 17 verses 14 वाक्य रिपीट करूंक सांगलें. तें हांवें रिपीट करूंक सुरू केलें. जेजूचेर पातयेनी दवर न्हू. तिसऱ्या दिसा डॉक्टर म्हणलो आतां ताचे ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आसा. पप्पाक जेजून आपण गूण केल्ल्या दुनिया देवाक हांव अर्घां दितां, होगलाप दितां आनी महिमा दितां. आनी तशेंच म्हज्या पप्पाक पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगड्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादा तांचेर मागता. लव यू जीसस, प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस, हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळा मोठो नियाळ आमी करया. कित्याक आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां लूक चॅप्टर 3 verse 7 एक घडी पळोवया. थंय तावन मागीर लूक चॅप्टर 10 to 18 परत आमी त्या सुवातेर या. आपणा लागचे स्नान घेवंक हरिहरीनी आयलेल्या लोकांक सुवावन म्हणलें हत आग्याच्या पिलानो येवसो सत्या क्रोधात हांव तुम्ही सुकून घेवीत म्हण कोणे तुमकां सत्राय दिली. verse 8. तर तुमची पातकी जिणी बदलेल्या म्हण दाखोवन दितल्यो करण्यो करा. आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हण तुमचे इतल्याक म्हणूंक धैर्य घेनाकात. हांव तुमकां सांगता ह्या फत्रात हांव अब्राहमाक संतत उत्पन्न करची सामर्थ्य देवाक आसा. इतल्या भितरच रुखाच्या मुळाक कुराड दवन जाल्या. देखून बरे फळ दिनातलो हर एक रूख कातरतले आनी उच्चांत उडयतले. verse 10. स्नानीक सुवाव पळय कशें कितें म्हणटा म्हणल्या विशयांत. तवळ लोकाच्या जम्यांनी ताचे लागीं स्नानीक सुवाव लागीं विचारलें तर आमी कितें करी जाय म्हणटाय तूं. ताणें तांकां जाप दिली तुमचे मध्ये कोणा लागीं 2 दगले आसात. तो कांय नातलेल्याक एक दिव आनी जेवंक खावंक जाय पुरते आसलेल्या लागीं तशेंच करूं. तुमचे आसा कितें हेरां केलें दिवंक ट्राय करा. कित्याक बऱ्यो करण्यो करूंक आज हांव बाप्तिजम जेजूची वाट तयार करता आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जेजूच्या जल्मा दिसाक तयार करता आसतना आज आमचे 2 दगल्यास एक्स्ट्रा कितें आसा कोणाकी दिव्या आदार आज पळया परत मुखार या.
थोडे सुंका घरी स्नान घेऊन थोडे कायले सुका करी त्या सुवाते स्नान घेऊन कायले आणि ताणे ताचे लगी आणि विचारले ताणी ताचे लगी विचारले मेस्त्री मेस्त्री आम्ही किती करीचे आम्ही म्हूण तू कितें म्हणताय करीचे म्हण तू म्हणटाय आम्ही कितें करीचे आम्ही सुका उसुली करतले तर आम्ही कितें करीचे म्हण तू म्हणटाय ताणे तांका सांगले ताणे तांकां सांगले तुमका निश्चय केले प्रास सडीत वसूल करी नका तुम्ही तुमका 10 रुपये उसूल कर 10 रुपये उसूल करा 20 उसूल कर नाकात एक्स्ट्रा काणगे नाकात थोड्या शिपायांनी हा. येऊन ताचे लगी थोडे विचारले शिपायानी येऊन त्याला विचारले आणि आम्ही किती करीचे म्हूण तू आम्ही म्हणताय कितें करीचे म्हण तू म्हणटाय आमका ताणे तांका जाप दिली ताणे तांकां जाप दिली कोण मनशा की जुलम करी नका कोणी मनशाक तुम्ही जुलूम करिनाकात खंडन करनाकात कोणाची फोट फिर्याद मांडी तांच्या नका फोट पिर्याद मान तांकां जैला धडिनाकात बेश्ट म्हणे कोणाच्या जाग्याचेर वस्तूचे नाका जाल्यार वचून केस घालनाकात तुमका कितली दिसपडती पोट मेळटा आ. ती घेऊन दादोशी जाया कितल्यानच तुम्ही दादूशी जाया कितल्यान आज आम कितें मेळोंक आसता तितले आमी दादूशी जावंक शिकायचे आखरीचे वेळ म्हणटा आमगे दादूशी जावंक शिकायचे म्हज्या मोगाचेर न्हू आमी कितलेय जोडटा तांचे हांचे परत घेता तर आमगे दादूसपण ना तांतू दादूस काय आसा जितले आमी कमयता तितल्यार आमी दादूशी जावंक शिकायचे कित्याक म्हळ्यार ती जावन आसा खरी दादूसकाय आमी कोणाचे वस्तूवर केस घालची इवन कोणाचे भितर दवरचे जावं फ्रो आनी रितीर आमी कोणाक वायट करचे आज तांतू दादूसकाय याना तांतू निरासपण असमाधान बेजाराय आज ह्या वायट तातून पाठ करून नवे जिविताक या मुखार लोक सोत्रेक आता वाढून येतलो लोकां स्वात्र आतां वाडून येतालो आणि जुवांसो काय क्रिस्त गाय म्हण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्यापासून जुवांव सक्टांक सांगी लागलो हांव तुमकां स्नान दिता उदकान हांव तुमकां स्थान दिता उदकान उदकान पूण म्हजे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा ताच्या वणाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय जुवां बाबतीस म्हणटा कित्याक म्हळ्यार स्नानीक जुवां म्हणटा की आपूर बायन आज आमकां वाट तयार करूं आज जुवां स्नानीक जुवां वयलो जेजूची वाट तयार करूं आमी जेजूच्या जल्माच्या दिसान भाग घेता आसतना आमकां ही तयारी म्हणली आसा आदव्यांतांत आमी कोणाची लुटता जाल्यार कोणाची कितें भितर दवरला जाल्यार कोणी गरजेंत आसा जाल्यार कितें म्हणे आमी दिवंक सुरवात करया कित्याक म्हणून हो दीस जावन आसा ह्या दिसांनी आमी आनी चड तयारी करूंक जाय कितें आमी बरें चिंताव खंडीत जावन आमकां बरें मेळटा हांव तुमकां एक ल्हानशी एक काणी सांगता मोठी काणी हांवें पयर एक पळयली एक ल्हानशी काणी ही काणी अशी जावन आसा की एक मूय रुखार सकयल पडटा न्हंयत पडटा आनी तिका उपयोंक कश्ट मारता आनी त्या दाळा ती कितें करता म्हणल्यार ती कितें मोरच्या टायमार ती बॉब मारता वयर आसलो पारवो ताका आयकता आनी पारवो कितें करता वेगी क्विकली एक पान काण सकयल घालून सोडता मुये लागीं मूय त्या पानार चडटा आनी वयर पळयतना पारवो मूय एक बारीक कुशी जाता आनी मूय म्हणटा देवा करगा आनी तुका चड आनी चड देव बरें करूं म्हजो जीव तुवें वाचयले म्हजो जीव तुवें वाचयले आनी काणी मुग्दोना म्हज्या मोगाचें न्हू मुकल्या दिसांनी एक दीस मूय पाशार जाता आसतना आनी एका व्यक्तीक पळयता तो रुखाच्या मुळांत आड लिपोवन रावलो आनी मुखार पळयता आसतना मूय एक व्हडली जाळ तेणें घालन दवरली कित्याक सुकण्यांक धरून आनी वयर पळयता आसतना हे पारवो त्या जाळीर बसूंक खाण खावंक तयार जावन सकयल देंवता आसतना हाका मुयें कळ्ळें की त्या दीस म्हजो जीव वाचयलो होचो पारवो हाका कश्टाक सांपडोवंक हांवें घालूंक दिवंक नजो आनी मूय कितें करता व्हडलें तोंड काण ह्या व्यक्तीच्या पांयांक घास मारता इतल्या जोरान ती घास मारता की व्यक्ती वडा ताळान बोब मारूंक सुरू करता वडा ताळान बोब मारता आसतना तो पारवो थंय पळयता हो व्यक्ती लिपोवन रावलो आनी जाळ विस्तरून दवरली आनी पारवो ताची घेवची वाट बदलून परतून रुखार वचून बसता हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू ज्या दिसा कशें ही मूय मोरच्या वेळार ह्या पारव्यान राखले जेन्ना पारवो कश्टाक सांपडटा आसतना ह्या मुयेन ताका राखलें म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या एका काणये द्वारी आमच्या जिवितान आमी शिकोवंक जाय आज जेन्ना तूं हेरांक आदार दिताय तुजो आदार चुकान आसतना तुका तुज्या भुरग्या बाळांक तो मेळटलोच आज कोणी कश्ट जाता जाल्यार त्या कश्ट तूं आदार दिता जाल्यार खंडीत जावन तुज्या कश्टाच्या दिसा तूं देव तुका राखोवंक ताच्या दुतांक धाडटालो हालेलुया हालेलुया. त्या खातीर कशें ह्या मुयेच्या आनी पारव्याच्या रितीन आमी कळटाव कशें पारव्यान मुयेक
सांबाळले मुय कष्टाच्या पारव्या की सांबाळटा कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाची न्हू एक काणी जावन आसा आमच्या जिवितांत आमी अनउपकारी जावन वचो आमी हर उपकार बावडटली जावंक जाय जेन्ना म्हज्या मोगाचे न्हू कश्टातल्यांची दोळ्यांत दुखां पुसता आमी तांकां आदार दिता न्हय की आमी जायते आमचे सगळें आसा ओके आमी कम्फर्ट आसा दुसरें कितेंय करून आमकां पडोवन वचूंक ना पळया त्याच जेजून ते सगळे रगत मनशा कुळा खातीर ताणें दिलें ताणें कस सोंसलें बरादी कुरिस्तो घेवन कालवार पर्वत पर्यंत घेवन म्हज्या मोगाचे लास्ट त्या कुर्साचे प्राण करता आसतना ताणें म्हणलें की बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणा तित्त अखणीत अखंड मोग जेजून सगळ्या मनशा कुळाचेर दिलो म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितांत ह्या मोठव्या काणयेंत आमी शिकोवंक जाय आमी अनउपकारी जायनासतना आमी कोणाक उपकार करता आसतना आमी शर्त दवरचे नाका दिया खंडीत जावन तो देव आमकां फावो करतलो कोण कश्टांत आसात कोण हॉस्पिटलांत आसा कोण रिणांत आसा कितेंय तुमचे तांकी तर इल्लें जाता ह्या आद्वेंताच्या काळांत आमी कोमोक करया कोणाकी गतच ना कोणाकी भाडें भरूंक जायना कितल्या लोकांक घरांत कामूच ना आज कितें तरी आमी बरें करया न्हय की आमी दारुणी जावन जियोवचे नाका आज माग्या सोम्या एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी एक नवो तीर आत्मा म्हजे भितर घाल आमचे हात आमच्या काळजार दवरया आज आमी माग्या खंडीत जावन तोच जेजू आमकां एक नवे जिवी दितलो आमच्या आद्वेंताची तयारी क्रिस्ताच्या जल्मा दिसाची तयारी खंडीत जावन त्या देवाक मानतात आसली जाताली कित्याक आमी काळजाची तयारी करया आमच्या आत्म्याची तयारी करया आमच्या मोतीची तयारी करया सगळ्या वायटांतून पाटी येवया जेजू लागीं एक जावन रावया आनी म्हणया वेळा शेतांतल्या काडफुलां सर्गी सोबाक नेटयता तुझ्या भगवंतने बोलले आयच्या दिसा मोरी भलायकेला म्हणजे जो कष्ट नसतं ते कष्ट परिहार कर जेजो आज कोणी बरे काम हातात घेतला खंयचे फंक्शन आसा जेजो तुझ्या भगवंतने आशीर्वादित कर जेजो बेसवानी बोल जेजो आयज दीस तुझ्या दैवी कृपे वरून दीस जावं वायटांतून विघ्नांतून निवार सुम्या पळणारे राखणे सांभाळ जेजो तुझ्या कृपेन जणेकला बोर सुम्या तू दैवी संगत जणेकला वळून येऊ दे म्हणून गेले परतून आणि परतून तुझ्या थंय सुम्या भावार्थ म्हजो केदीस दंडळनाचा प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आज तुझे ते सुम्या बाबार्थ म्हजो केदीस दंडळना जावं त्या सुम्या ते आमचो बाबार्थ केदीस दंडळना जावं एक जावचे खातीर निरंतर माग्या तशेंच कंटिन्यू माग्या आयचे उपास कितल्या लोकांनी आयताराचो उपास केला तुमकां तो जेजो आशीर्वादीत करून दी बेसावांनी बरोवन दी सगळ्या वायटांतून तुमकां राखून दी तुमच्या मागण्याद्वारे कितलोय लोक बेसांवां जोडून घेवन दी आज दनपारां परत लायव्ह आसतले सुकाय नासतना जाता तितले बावणे हजार जाया हर एक मोठ्या रितीरेंत जाण एकले सुमीचे दैवी सगळ्यात अनुभव करया आमेन.